पळय, ती बस आसा न्हू, ती काणकोणच्यान मडगांव वयताली आनी सडनली मुखार गाडी येयली. ते ताका तो सेफ करपा लागून भायर गेलो. तेजे रिजन म्हणल्यार कितें जाला, हो रोड आसा न्हू, तो काय पावना. लाखान करोडांनी गाडी जाल्यो आनी रोड आसता तसो आसा, तो वायंड अपूय जायना. कालच जालें, 2 दीस पयलीं मेहबानार हजार फावटी आमी बोवाळ मारता. खूब लोकांनी बोवाळ मारलो. परत म्हाका सांगचें पडलें. मेहबानार पयर परत सेम जालें. व्हडलो कंटेनर आनी तो सोमतो तेंच्या घरा, कारण तो व्हडले कंटेनर वायंड अप ना म्हणटकीर ते येता. म्हणून हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता, कितें तरी करा आनी बेगिना बेगीन बाबा तुमी टेंडर काडा, पास करा आनी एक रोड करा आनी जाता तितली बेगीन. एक रिक्वेस्ट की बायपास तुमी खंयच्यानूय तरी ड्रायव्हर करा तो. ना हें अशें जातलें, लोक मरता जर रावनाका. लोक मेले जाल्यार मागीर फायदो कितें? जग बरें केलें, गोंय बरें केलें म्हणोवपाचें, लोक मरोप कांय अर्थ ना. म्हणून गव्हर्मेंटाक एकूच रिक्वेस्ट की तुमी रोड वायंड अप करा आनी तितून मदींच तुमी रोड डायवर्जनूय करा, बेगीन बायपास करात. कित्याक हेवी गाडी वयता व्हडली व्हडली. आतां तुमी पळयता, फाटल्यान पळय गाडी केदी वयता ती. आनी हे टायमार ते सगळे येरादारी एका ते येवन वचपाची. ते खातीर मातशें तुमकां रिक्वेस्ट आहा की बेगिना बेगीन हें करात आनी जावचें म्हणून हांव विक्रम कुरेकर मागता तुमकां.